स्पीकर आयज BAC मिटींग आशिल्ली सो तितून खुबशे पॉयंट्स तुमचे कडेन डिस्कस केले इवन ऑपोजिशनान सो ताचेर कशें कितें निर्णय जातलो. ही जी बिझनेस एडवायजरी कमिटीची मिटींग जी पळय आसा ही ती स्पेसिफिकली आमचे येता तें सेशन जे 6 तारखेक 6 मार्चाक सुरू जातलें तितून ट्रान्जॅक्ट करपाचें जें पळय बिझनेस आसा त्या बिझनेसाच्या बद्दल आसतली. तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार पयलो विशय सांगता हांव की आज पर्यंत टील 24 ऑफ फेब्रुवारी 2025 ह्या सेशनाक 563 क्वेश्चन्स येयले आमचे स्टेड क्वेश्चन्स आनी अनस्टेड क्वेश्चन जे आसा ते 1832. ताजे नंतर बाकीचे जे पळय हे आसा जे बिझनेस 0 आवर्स मागीर ऑबिच्युअरी कॉंग्रेच्युलेटरी मोशन पेपर टू बी लेट डावन नाव कॉलिंग अटेन्शन ह्यो सगळ्यो गजाली आसतना तेजेच बरोबर कशें आसा की प्रेजेंटेशन ऑफ सप्लिमेंटरी डिमांड्स फॉर ग्रांट्स फॉर द इयर 25-26 थर्ड बॅच हो एक आमचो एजेंडाचेर सब्जेक्ट आसा. मागीर 6 तारखेक माननीय मुख्यमंत्री आसा ते कितें करतले की फुडल्या वर्साचे म्हणजे 26-27 जे बजेट आसा ते मांडटले. 2 दीस मागीर 9 आनी 10 तारखेक जनरल डिस्कशन जातलें बजेटाचेर आनी 11 तारखेच्यान 11 मार्चाच्यान 11 दीस डिमांड फॉर ग्रांट्स प्रत्येक डिपार्टमेंटाचे हे डिस्कशनाक घेतले आनी मागीर 27 तारखेक ते बील पास करून घेतले. बाकीचे कोणाची जी बिलां आसा ती येयल्ली आसा प्रायवेट मेंबर्साची बिलां येयल्ली आसा ती बिलां आमी कितें केल्ली आसा की कन्सर्न डिपार्टमेंटाक वेटिंगाक बाकीचे सगळ्यो गोश्टी तेंचे कडल्यान येवपाक आमी धाडल्या आनी शक्यतो ती आमकां जर समज टायमली परत येयली डिपार्टमेंटा कडच्यान जाल्यार तिवूय आमी ती हावजान मांडटले. मागीर दुसरी गजाल कशी आसा की थंयचो एक सदांच विशय आसतालो की 48 आवर्स पयलीं आमकां एलओपीचे आन्सर मेळपा जाय. आमी सक्सेसफूल जाल्ले. हांवें फाटल्याय सेशनाक सांगलेलें कितें की आमी 48 वरां पयलीं आमी आन्सर दिवपाक शकले सगळ्यांक म्हणजे खंयची डिपार्टमेंटाची येयल्ली अपलोड केली सगळ्या मेंबरांक ऑनरेबल मेंबरांक मेळ्ळी. त्याच प्रमाणे कशें आसा तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार की सादारण आज 15 प्रायवेट मेंबर्स रेजोल्युशन्स आमी ह्या सेशनाक घेतले. बाकीचे लेजिस्लेटिव्ह बिझनेस जे पळय आसा पळय न्ही ते वेगळे वेगळे बिलां मागीर फायनान्शियल बिझनेस ह्यो सगळ्यो गजाली ह्या सेशनाक जातल्यो. त्याच प्रमाणे कशें आसा की काही ऑनरेबल मेंबरांनी काही सजेशन्स दिल्ले आसा की ती काम जेन्ना पळय कामकाज सुरू जाता तेन्ना कशे पद्दतीचे हें आसपा जाय वातावरण तेन्ना हांवें तांकां सजेस्ट केलां की रिक्वेस्ट केलें तांकां की बरे पद्दतीन आमी वेवस्थीत जर समज चलयलें जाल्यार लोकांचे प्रश्न वेवस्थीत मांडून आमकां सॉल्व करपाक मदत जाता. त्या खातीर इवन जो पळय बिहेवियर जो परमिटेड ना अशा पद्दतीचो बिहेवियर चुकून सुद्दां करचो न्हू. आनी म्हाका दिसता की सगळे मेंबर्स जे पळय आसा पळय न्ही ते म्हणजे लास्ट इयर कशें इलेक्शनाचें त्या खातीर प्रत्येक जाण आपल्यालो परफॉर्मन्स एकदम बरो करपाचो प्रयत्न करतलो. तो करता आसतना म्हणजे कसो आसा की लोकशाही पद्दतीन सामको तो हावजाक सोंपता अशा पद्दतीचो करचो अशी म्हजी तांकां रिक्वेस्ट आसा. आनी तांकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट केल्या आनी तेंचे जे लिडर्स जे आसलेले तांकां सगळ्या बाकीच्या मेंबरांक ही मेसेज पळय आसा ती दिवची आनी आमी सगळ्यांनी मेळोन सगळे गोंयचे जे कितें प्रश्न आसा ते सोडोवपाचे प्रयत्न करता आसतना एज ए सभापती म्हणून ह्या सभागृहाचो हांव सगळ्या मेंबरांक इक्वली ट्रीट करतलो आनी तुका इक्वल ऑपॉर्च्युनिटी दितलो. काल तुमी विरेश बोरकाराक मेळ्ळे आनी तांकांय आपयल्ले तुमी आनी आयज तो येयल्लो BAC मिटींग तेजोय डिमांड आशिल्लो ती पुलिशेचे तेजेर कितें मेन हँडल तो विशय कसो जाले तुमकां सांगता की तो एक कलीग आमचो म्हजो फ्रेंड तो मेंबरूय जालो आनी म्हाका दिसलें कित्याक की तेजे आरोग्या विशीं तक्रार आसा म्हणून हांव गेल्लो थंय आनी आज मिटींग आसलेली फर्स्ट डे आमची BACची आनी तो विरेश बाब जो पळय आसा पळय न्ही तो ऑनरेबल मेंबर आसा म्हणजे कमिटी मेंबर आसा BACचो. त्या खातीर हांवें ताका म्हणलें तूं फाल्यांची मिटींग एटेंड कर मागीर तुजें कितें पयशें आसा तितून भितर म्हणल्यार आमी इंटरव्यू करना मिटींग एटेंड कर तें कितें कामकाज आसा तितून भितर भाग घे तुजें कितें म्हणणें आसा तें मांड तें आमकां रेकॉर्डूय करपाक मेळटलें.
आनी तेजेर कितें तें समज जर आमी करपाक शकतले की हावजांक डिबेट करून जाल्यार मागीर तेजेर चर्चा करया. त्या खातीर हांव ताका सांगपाक गेल्लो आनी तेन्ना ताका हांवें एक रिक्वेस्टूय केल्ली की खंयच्यो गजाली ज्यो पळय आसा पळय न्ही त्यो चर्चेंतल्यान बरे भाशेन चर्चा करून सुट्टा आनी जे पळय कितें पळय लोकांक लागून करपाक जाय तें करपाकच आमकां सगळ्या लोकांनी निवडून दिल्या. मागीर राती तेजे कडेन उलोवन हांव नंतरूय मान्य मुख्यमंत्र्या कडेन उलयलो. मुख्यमंत्र्यान ताका कितें ऑफर्स दिले पूण लास्ट मागीर कशें आसा की ताका जी गजाल पळय पसंत आसा तेणी स्विकारली.